देवाचें उतर ह्या नियाळ घालां. सगल्यांक तुमकां मायेमोगाचो एक. मोगाळ भावा भयणीनो, उजवाड आमकां सगल्यांक आवडटा आनी हें उतर आयच्या वाचपांत मेळटा. सांत जुवांव पयले चिटीन आमकां अशें सांगता, जो कोण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडान जियेता. हे नातालाच्या काळार आमचीं घरां उजवाडान भरल्यांत. रस्त्या वेल्यान चलून वेतना क्रिस्तांवाचीं घरां रोखडींच वळखूंक मेळटात, कित्याक ह्या दिसांनी ती उजवाडान भरल्यांत. सांत जुवांव पवित्र सभा मदें कोटे शिकोवपी आनी प्रवादी उपरासल्यात म्हूण कळोवन येतच क्रिस्तांवांनी कशें जिवीत जिवंक जाय तें हें पत्रान बरयता. देव म्हणल्यार उजवाड, म्हणटच पुता उदेशी बापा कडेन आमकां एकवट जाय जाल्यार आमी उजवाडांत रावूंक गरज. सिमियन जेजूक आपल्या हातांत घेवन आपणें सोडवण देखली देखून खुशाल जाता आनी आपल्या हातांनी आसलेल्या बालकाक पुर्वजांक उजवाडाय तो उजवाड म्हणटा. सिमियन प्रमाणीक जिवीत जियेलो आनी व्हड विस्मीत ताच्या जिवितांत ताणें अणभवलें. देवाच्या पुताक आपल्याच हातांत घेवन ताका भाग फावो जालें. पवित्र साक्रामेंतान दर दिसा मिसाच्या बलिदानान देवाच्या पुताक आमी आमच्या काळजान घेता. याज्ञीक ताका आमच्या पासत आल्तारार हाजीर करता. हें विस्मीत न्हय तर कितें? जेजूचो खरो अणभव घेवंक जायतो लोक ताका मेळूंक वेतालो तें आमी पवित्र पुस्तकांत आयकता. कोणाकूय भायराय नासतना जेजू आपलो उजवाड तांचेर फांकयलो आनी तोच उजवाड आमी अणभवून आपलेपण सोडून दुसऱ्याच्या आदाराक पावूंक तो आमकां शिकयता. जेजूच्या आदारान ताच्याच पावलांनी चलूंक, ताचे सेवे चाकरेचें मन आपणावंक, दुबल्या धाकट्याचो हुस्को धरूंक गरज आनी फावो तेन्ना वायटाचेर निशेध मारुंकूय गरजेचें. उतरांतल्यान न्हय पूण कोरण्यांतल्यान जेजूचो नीज पाटलाव करूंक वावरुया. मोगाला जेजू, सिमियन तुका आपल्या हातांनी घेवन सोर्गीच्या बापाची तुस्त करून म्हटलें, तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या चाकराक आतां दुनिया शांतीन वचूं दी. जेजू, आमी तुका आमच्या काळजांनी घेवन आमची काळजां उजवाडान भर. आमी तुजो उजवाड सगल्यांक फाकारूंक आमचेशी तूं राव जेजू. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर आयकलें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर कुशाल राव, बरवाशान राव.